The rain doesn't create the potholes, it only exposes them. That's exactly what's happening on the Porvorim Panjim highway near the petrol pump. Fresh tar was laid not long ago, yet commuters are once again battling craters. So, who's accountable for the quality of this work? सद्याक आमी हा पोरवरी जो सर्वीस रोड आसा थंयसर जो गौरी पेट्रोल पंप आसा त्याच्या ऑपोजीट जो सर्वीस रोड आसा थंयसर आमी आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता ह्यो गाडयो कितल्यो स्लो वयता. हेजो कारण एकूच म्हटल्यार ह्या रस्त्याक जो थोडोच मिटर आसा हांगासर फाटल्या दिसांनी 15-20 दिसां फाटीं सुद्दां हांगासर जेट पॅचरांनी डांबर घालून हांगासर काम केल्लेलें आसलेलें. आनी आमी जाणा पोरवरी जो फ्लायओवर आसा जो बांदलो तेंच्यांनी हाजो कंप्लिशनाक पावलेलो आसा तेका लागून हो सर्वीस रोड आनीक यूज जातालो. हांगासर जो मुवमेंट गाडयेंचो आसलो तो हांगासरल्यान चड आसलेलो. आमी पळयता फाटल्या दिसांनी हांगासर तेंच्यांनी दामोर घालून गेले पूण तरी आसतना थोडो दीस पावस येयलो आनी हो दामोर आहा पळय तो सगळो व्हांवून गेलो. हांगासर जो इतलोच पाटाक जो थोडोच मिटर तेंच्यांनी हांगासर जो फोंडकुलां पडल्या पळय ते ट्रॅफिकाक कितको त्रास जाता सकाळच्या टायमार पीक आवर्साच्या टायमार. हांगासर 2 व्हिलर तशें 4 व्हिलर कामाक वचपा खातीर होच तांकां अलोन रोड जो सावथाक वयतले थंयसर पणजे वयतले तांकां ते थोडेच मिटर फुडें हांगासर एक स्कूल आसा. सर समज हांगासर ट्रॅफिक स्लो जाता हांगासर मागीर जेन्ना तांकां इल्लोसो पार्ट समज फास्ट घालो फुडें वचोन तांकां स्लो जावचें पडटा कारण थंयसर स्कूल आसा म्हणून. पयलींच हांगासर समज तांकां ट्रॅफिक सांपडलें ना जो फ्रस्ट्रेशन हांगासर आसा तांकां फुडें वचोन मागीर त्या स्कुलाक परत तांकां स्लो रावचें पडटा. ह्या एरियान जे इतलो ही फोंडकुलां पडल्या पळय त्यो ट्रॅफिक अक्षरशः तुका स्लो करून हांगासर दवरता. ऑथॉरिटीज कडेन इतलीच मागणी आसा जी कामां तुमी करता पळय तेन्ना सुपरविजन तुमचें आसा ना काय ना. सिनियर सुपरवायझर PWDचे जे हॉटमिक्स करतना जेन्ना त्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिता तेन्ना तुमी सुपरविजन करिना काय ना हो एक प्रश्न जाता. Despite recent resurfacing, massive potholes have reappeared on the Porvorim Panjim highway, forcing motorists to slow down, swerve, and risk accidents. For Goans, it's the same monsoon story every year. Crores are spent, rains arrive, and the tar disappears. Is PWD supervising these projects or merely signing them off? And when will Goans finally get roads that actually last? Dylan Rodriguez, Lindsay Menezes, and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.